मोगाळा बाप्पा, आमी तुका अर्गां दिता. तुज्या उतरां मुखांतर तूं आमचे लागीं उलयताय आनी आमकां तुजी वळख आनी तुजी वाट तूं आमकां दाखयताय. वो वेळ आमी तुका समर्पिता. भोव मोगाळा बाप्पा, तुका एकल्याकच जावं मान आनी महिमा आतां आनी सदां सर्वदां. भोव मोगाळा बाप्पा, तुज्या पवित्र आत्म्याच्या सक्तेन आमकां तूं चलय. तुज्या पवित्र आत्म्याचें प्रेरण आमकां तूं लाभय. तुजें उतर चीत दिवन आयकूंक आमकां हर एकल्या कृपा दी. हे मागणें आमी करता तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. आमेन, आमेन, आमेन. सदां तुमी पळयल्लें देवाचें रास आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. सर्गीचे रास आमी सोदून आयल्यार आमच्या जिणेंत कितें जाय तें सगळें देव दिता. त्याच जेजूक आयकोन आसलेल्या म्हज्या मोगाच्यानो एक पिक्चर मेसेज अशी आसा. एक दोन पिंतुरां दाखयल्यान, एक वयर एक पिंतूर सकयल एक पिंतूर दाखयलां आनी वयल्या पिंतुरांत थंयसर सांगलां या दाखयलां 5G नेटवर्क. कसले नेटवर्क? 5G नेटवर्क म्हण दाखयलां आनी जायत्यो गाडयो, जायते पोल्युशन, जायते रश आसा आनी लोकांची खेट ना जाल्यार गाडयो जायत्यो आसात. पांय दवरूंक जागो ना आनी थंयसर 5G नेटवर्क म्हणून बरयलां. ताच्या सकयल आनी एक पिंतूर आसा आनी थंयसर पांचवी पृथ्वी आसा, रूख झाडां आसात, सगळे पांचवे दिसता. दीस इज रियल नेटवर्क म्हणून बरयलां. म्हळ्यार खरी जिवीत हांगासर आसा म्हणून. देखूनच आज आमी पळयता संवसारांत नेंगी नेटवर्क वाडोवन आसा, 5G जावन आसा, आनीक चड वाडटलें, जाणवाय वाडटली. देखून जाणवाय सगळी संवसारांत वाडोवन आसा, पूण निजायकी खरें जिवीत आज संवसारांत ना जालां. खरो संतोश ना जाला. देखूनच आज आमी पळयता संवसारांत शिकाप ग्रेस्तकाय सगळे वाडोवन आसा, पूण देवाची वळख उणी जावन आसा. आज आमी आयकलां, आज आमी हांगासर फळां सोदून येवचें न्ही, बगार बी सोदून आमी येवचें. बी आमी घेवचें, जिवीत दिवचें बी. देवाचें उतर आमच्या काळजांत पडलें जाल्यार हाच्या की व्हरतें कांयच ना. देखून तें बी किरलाल्यार फळ दिता आनी आमकां सुफळ करता. देखूनच पळया, संवसाराची जाणवाय देवा मुखार पिशेपण, संवसाराची वडविकाय देवाक ती मानवना. देखूनच जायतीं जाणां हे सत हांगासर जाणां जातात. देवाचें उतर आयकतना आमकां कळीत जाता, आमी बाचे वेचे वाटेर आसांगी या नासाचे वाटेर आसां, आमी सताचे वाटेर आसांगी या फोटीच्या वाटेर आसां, आमी जेजू सांगात आसांगी आमी संवसारांत आसां. म्हणून देवाचें उतर आमी आयकत आसतना मात्र आमकां कळीत जाता, ना तर आमकां कळीतच जायना. आमी करचें सगळें सारकें आसा म्हण आमी चिंता, पूण देवाच्या उतरा मुखार येता आसतना आमचें सारकें आमकां दिसता. आमचे भितरलें अंतस्करण ह्या भितर आमच्या कितें जावन आसा तें आमच्या दोळ्या मुखार येता. देखूनच पळया, आमकां जेजू दिता सासणाचें जिवीत. आज मनीस सोदून आसा तात्कालीक जिवीत. आज आमी पळयता जाल्यार सगळ्या जाग्यांनी नेंगी जायतो क्रिस्तांव लोकूच आसा संवसारांत, पूण आमी हांगासर निजायकी भागी. कित्या खातीर म्हळ्यार आमी निजायकी एक उर्बेन आसा, एक हुरूप आसा, एक जोश आसा, एक संतोश आसा, एक तृप्ती आसा, एक समाधान आसा. पूण तेंच आमी इतर कडेन गेल्यार थंयसर मुखामळा बावल्यांत संतोश ना. नेंगी आज आमी आयकलां परबेच्या दिसाय फेस्त म्हण आसल्यार त्या दिसाय मुखामळा बावल्यांत, कोणाचो एक संभ्रम आसा त्या दिसाय मुखामळा बावल्यांत. कित्या खातीर म्हळ्यार भितर संतोश ना. भायर कितलें म्युजीक आसूंक पुरो, भायर कितलोय आवाज आसूंक पुरो, पूण भितर संतोश नासलेल्या वेळार आमकां समाधान ना. देखूनच पळया, आमी जिविताचे वाटेर आसांगी या नासाचे वाटेर आसांगी म्हणून देवाचें उतरच आमकां सांगता. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 1:18.
1 Corinthians chapter 1 verse 18. नासाक वरतले वाटेन चलतल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता, पूण बादशावेक वरतले वाटेन चलतल्यांक आमकां तो संदेश देवाचे समर्थीची रुजवात. नासाचे वाटेर असलेल्यांक कुर्साचो संदेश एक पिशेपण म्हूण दिसता. नेंगी रितरेक तुम्ही कित्याक घेतात? देवाचे उतर आयकूंक तुम्ही कित्याक घेतात? हांगासर ही गरज लागगी आसा नेंगी, हांगासर वसियत नेंगी म्हणून थोडे लोक म्हणूंक पुरो. तांकां कळीत ना. देखून नासाचे वाटेर असलेले म्हळ्यार जेजूक वळखनातलेले तांकां पिशेपण म्हूण दिसता. पूण देवाचे उतर आयकतल्यांक हांगासर कळीत जाता आमी जिविताचे वाटेर आसा. कोण कितेंय म्हणून दी नेंगी, हांव सताचे वाटेर आसा, हांव जेजूचे वाटेर आसा म्हणटा आसतना आमी बाचेव्याचे वाटेर आसा. पूण थोड्यांक हे पिशेपण म्हूण दिसता. चड मागणें करता जाल्यार हो पयलो बरो आशिल्लो, आतां चड मागणें करता, हे चड भक्तीपण हाचे थंय भरला म्हणून चिंतात. पूण पळया, निजायकी नेंगी देवाक मानवता ती जिणी आमी जियेत आसतना आमी आमचेर देवाचो आशिर्वाद पडटा. आमी बाचेव्याचे वाटेर आसा. देखूनच पळया, कुर्साचो संदेश. कुरीस म्हळ्यार कितें? प्लस की मायनस? प्लस म्हळ्यार कुडीस. कुर्साचो संदेश आज कुरीस आमी मुखार दवरता, पूण संदेश आमकां नाका. पूण आमकां तो संदेश मेळून आसा हांगासर, पूण जायत्यांक हो संदेश नाका. कुरीस मात्र जाय. नेंगी निमाणे मनीस मरणाच्या म्हणजे मरण पावल्या मागीर नेंगी कुरीस हातान दितात. पूण निजायकी तो संदेश मानून घेतलो जाल्यार, जिवंत आसतना तो संदेश घेतलो जाल्यार हाच्या की वर्तें कांयच ना. देखून तो संदेश आमी स्विकार करी जाय जिवंत आसतना. आज आमी आयकलां नेंगी आमचेर शिराप आसा गी, या कसो पडटा म्हणून. पूण जेजून सगळो शिराप काडला गी ना? काडला. आमी जेजूचो पाटलाव करतना शिराप आमचेर ना. शिराप कोणें घालूंक जायना. कोणें घाल्यार शिराप आमकां लागना. कित्या खातीर? आमी जेजू सांगात आमी आसतना मात्र. देखूनच पळया, आज आमी समाधानीत आसल्यार, आमी बाचेव्याचे वाटेर आसल्यार हेरांकी बाचावी. देखूनच देवाचे उतर हांगासर आमकां सांगता, नासाचे वाटेर आसलेले आनी बाचेव्याचे वाटेर आसलेले कोणेच नास जावंक नजो म्हणून देवाची खुशी जावन आसा. देखून त्याच अवस्वरांत 19 आणि 20 कितें म्हणटा, 19 to 20. पवित्र पुस्तकी अशें बरोवन आसा, जाणाऱ्यांची जनवाय हांव नास करतलो आनी बुद्धवंतांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. जाणाऱ्यांची जनवाय हांव नास करतलो आनी बुद्धवंतांची बुद्धवंतकाय हांव व्यर्थ करतलो. बुद्धवंत आतां खंय आसात? बुद्धवंत म्हणलेले आतां खंय आसात? शास्त्री खंय पावल्यात? शास्त्री म्हळ्यार शास्त्र, सगळे पवित्र पुस्तक जाणा आसलेले शास्त्री, या बुद्धवंत म्हणलेले शिकाप जोडलेले आतां खंय पावल्यात? वाद विवाद करतले या आमच्या काळाचे विद्वांस खंय गेल्यात? वाद विवाद करतले या आमच्या काळाचे विद्वांस म्हळ्यार बुद्धवंत मनीस आता खंय गेल्यात? या संसाराची जनवाय देवान पिशेपण म्हूण करून सोडला न्ही. या संसाराची जनवाय देवान पिशेपण म्हूण करून सोडल्या न्ही. पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, संसाराची जानवाय देवा मुखार पिशेपण. संसारांत असलेली कितली जानवाय आसूंक पुरो, ती देवाच्या कामाक ती उपकाराक येना. देखून संसाराची जानवाय हांगासर आमकां उपकारा पडना. देखून पळया, आमकां जेजून हांगासर हाडला ताची जानवाय दिवंक, ताची वळख दिवंक, ताची वाट दाखोवंक, ताच्या विशयांतले सत आमकां कळीत करूंक ताणें हांगासर आमकां हाडला. संसाराची जानवाय पकोळू. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता, ही जानवाय जोडल्यार मात्र आमी जियेता. संसाराची जानवाय जायत्यांक आसा न्ही. जानवाय जोडलेले मनशा वरवीं आज सक्कड कडेन वायट जावन आसा न्ही. एक देश आनी एका देशाक म्हणटा शांती शांती म्हणटा, पूण भितरल्यान तो आटम बॉम्ब अणु बॉम्ब पुरो तयार करना आसा. बैलान शांती म्हणटा, बैलान हात मेलयता, पूण भितर ताच्या देशांत ताका नाश करूंक बॉम्ब तयार करना आसा. समाधान ना, संतोष ना. देखून संसाराची जानवाय आसूंक पुरो, पूण ती उपकाराक पडना. पूण देवाची जानवाय आसा तर मात्र
देखून बुधवान म्हणलेले खंय गेल्यात, खंय आसात ते. बुधवान म्हणले आज बाचेवाचे वाटेर पावणांत. देवाचे उतार आमकां सांगता. देखूनच पळया, ह्या कुडीच्या रितीन आमी चिंता आसतना आमकां कांयच कळीत जायना, पूण आत्मीक रितीन आमी चिंता आसतना, नियाळ करता आसतना आमकां सत कळीत जाता. देखून रक्ता मासा प्रमाणे आमी चिंतल्यार, ह्या कुडी प्रमाणे चिंतल्यार नेंगी रोटी कपडा और मकान इतलेंच जिवीत. पूण आत्म्या प्रमाणे चिंतल्यार आमी ह्या संवसाराची न्हय, आमी सर्गींची. आमी ह्या भुमीची न्हय, आमी देवाची. आमी मातयेक वेतेली न्हय, आमी सर्गाक वेतेली. आत्मीक रितीन आमी चिंतल्यार. देखूनच पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता. कोरिंथीकांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 2 आनी वळू 14. 1 Corinthians chapter 2 verse 14. पूण आपल्या सैमा प्रमाणे जियेता तो मनीस देवाच्या प्रेरक आत्म्यातावन येता त्यो संगती मानून घेना. ताका त्यो एक पिशेपणाचो दिसता. ताका त्यो एक पिशेपणशो दिसतात. देखूनच नासाचे वाटेर आसलेलो मनीस, म्हळ्यार सैमीक रितीन जियेतलो मनीस, रक्ता मासा प्रमाणे जियेतलो मनीस देवाच्यो संगती आटापूंक सकना. ताका त्यो पिशेपण म्हण दिसतात. नेंगी आमचे कसले भक्तीपूण, आमच्या दुडवा वरवीं सगळें जाता नेंगी, आमच्या शिकपा वरवीं सगळें जाता नेंगी. आज पळया, लोकां थंय समाधान ना. देखून आत्मीक रितीन मात्र समाधान आमकां मेळोंक शकता. संवसारी सैमा प्रमाणे कुडी प्रमाणे चिंतल्यार मागण्याची गरज आसा गी नेंगी, मागण्याची गरज आसना. पूण आत्मीक रितीन पळयल्यार मागण्याची चड गरज आसा. देखूनच सैमा प्रमाणे आमी चिंता आसतना, ह्या कुडी प्रमाणे आमी जियेत आसतना आमकां जिवीत ना, जिवीत खंडीत मेळोंक साध्य ना. देखून आत्मीक रितीन आमी जियेत आसतना मात्र देखूनच पळया, त्याच अवस्वरांत 12-13 1 Corinthians chapter 2 verse 12 to 13. आमी घेतला तो आत्मो संवसाराचो न्हय, बागार देवातावन आमी जोडलेलो. आमी घेतला तो आत्मो संवसाराचो न्हय, देवातावन तो जोडलेलो. आमचे त्या आत्मो ह्या संवसारांत हांव आयिल्लो न्हय, संवसारांत हांव मेल्लो न्हय, बागार आमी देवातावन आमी घेतलेलो. ताचे वरवीं आमचे वयर वतलेल्या देण्याची वळख दवरूंक आमी शकता. ताचे वरवीं देवातावन घेतलेल्या आत्म्याची वळख दवरूंक आमी शकता. आत्मीक संगतीचो विवार आत्मीक उतरांनी दिता. आत्मीक संगतीचो विवार आत्मीक उतरांनी आमी दिता. पूण आमी उलयता ती उतरां मनशाचे जानवाईन विणलेली न्हय, बागार देवाच्या प्रेरक आत्म्यान शिकयलेली तसली. पळया, हांगासर आमी आयकोनची उतरां मनशाच्या जाणव्यान विणलेली न्हय. आज आमी आयकल्ली उतरां सकाळीं तावन ती उतरां आत्म्याच्या प्रेरणान बरयलेली, आत्म्यान प्रेरीत केल्ली ती उतरां. देखून पळया, आत्मीक रितीन आमी चिंता आसतना मात्र आमी जियेता ना तर केवळ रक्ता मासा प्रमाणे. वय संवसारांत जियेत आसतना संवसाराची इल्लीशी जानवाई जाय वय, पूण ताच्याच फाटल्यान आमी गेल्यार, देवाक आमी सोडलो जाल्यार आमकां जिवीत ना. संवसाराची जानवाय थोड्या काळाक मात्र, पूण सर्गीची जानवाय देवाची वळख आमकां आसा जाल्यार ती शाश्वीत जावन आसा. आमची ही कूड तात्कालीक, आत्मो शाश्वीत सदांकाल. देखून आमी जायते बडी कुडीची मात्र आमी चिंता करता, पूण आत्म्याची आमी खंत आमी करिना. देखून पळया, देवाचे उतार आमकां सांगता, आत्मीक संगतीचो विवर आत्मीक उतरांनी आमी दिता. नेंगी आत्मीक उतरां, आमच्या आत्म्याक घटाय दिवचे उतरां हांगासर आमकां मेळटात. देवाचे उतार आमच्या आत्म्याक घटाय दिता. आमचो आत्मो अस्कत जाल्ल्या वेळार नेंगी पिडा थोडे पोटी, हर एक पोटी म्हण सांगूंक जायना, पूण थोडे पोटी मनशाक येता आत्मो अस्कत जाल्ल्या वेळार. मनीस पिडेस्त, कुडी ती पिडा, मोतीन ती पिडा, काळजां ती पिडा, पूण आमचो आत्मो बळयकेन भरतना कुडींत अस्कत काय आसल्यार नेंगी तो उल्हास आमच्या ती दिसून येता. देखून आत्मीक उतरांक बोळ आसा, जुजून उलयल्या उतरांक सकत आसा. देखून ती उतरां आमकां शांती समाधान हाडटात. आज आमी बैलान मात्र ताची पिडा गूण जाली, हाची पिडा गूण जाली म्हण आमी पळयता, पूण आत्म्यांत जायत्या जाणांक उतरां घटाय दितात, बोळ दितात. देखून हांगासर आमी येता नेंगी
आमचो आत्मो बळ अदीक जाता. जावन दी हांगासर कोणी साक्ष दितना जावन दी खंयच्याय रितीनी कोणी देवाचें उतर दिता आसतना त्या उतरां मरे पात्र आत्मो काम करता. कित्या खातीर म्हळ्यार हर एका मनशाक जेजूचो मोग करतल्या हर एका मनशाक पवित्र आत्मो चलयता. कोणी तो जावन दी. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता ही सुवार्ता कोण मानून घेना ताका नास. परत्यान परत्यान अवकाश मेळटा न्ही. एक अवकाश चुकल्यार आनी एक अवकाश आनी एक चुकल्यार आनी एक मेळटा. पूण निमाणें कोणूच कांयच करूं शकना. देवी कांयच करूं शकना. देवान आमकां नेंगी स्वतंत्र दिलां. कोणाक देवान अशेंत कर तशेंत कर रितीरे वसा जायत म्हणून कांय सांगलां गे. कोणाक कांय वत्ता येना. हर एकल्याक स्वतंत्र आसा. हर एकल्याक एक अवकाश आसा. देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता ही उतरां आमकां घटाय दितात. कोरिंथीकारांक बरयल्लें दुसरें पत्र अवस्वर 4 वळू 3 आनी 4. 2 Corinthians chapter 4 verse 3 and 4. आमी परगट करता ती सुवार्ता थोड्यांक दांपलेली आसात जाल्यार नासाचे वाटेक लागलेल्यांक मात्र ती दांपलेली आसा. देखून आमी परगट करता ती सुवार्ता कोणाक दांपलेली आसा जाल्यार न्ही कोणाक समजना जाल्यार आज आमी आयकलां न्ही ते उतार मोतींत हरिनांत. ते मेरेर पडलेल्या बिया बरी या कटपी सुवातेर पडलेल्या बिया बरी या कांट्या झटकुटामध्ये पडलेल्या बिया बरी. देखूनच सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय नाये म्हणून कितें केलां दांपून दवरला बंद केलां न्ही. कितले बोटी आयकल्यार ते समजना. देखूनच हांगासर देवाचें उतार आमकां सांगता देखून मोत कुड्डी केल्या काळीज कुड्डे केलां. दोळे उक्ते आसात बैल्यान पूण भितर ते वसाना. काळजाक ते वसाना जाल्यार नासाचे वाटेर आसलेल्यांक तशें जाता. मुखार सुवार्थेचो उजवाड तांणी पळय नाये म्हूण ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. म्हणजे सुवार्थेचो उजवाड तुमी आनी हांवें पळोवंक नजो म्हणून ह्या संवसाराच्या अधिपतीन तांच्यो अविश्वासी मोती कुरड्यो केल्यात. देखून मन कुरडे जालां न्ही. मन कुरडे म्हळ्यार ते समजनातले बरी तो करता. देखूनच मनां कुरडी जातात. देखून कोणी देवाचें उतर आयकोंक येया म्हळ्यार जायते पडी आज न्ही फाल्यां या येना या अडकल कितें बरें दितात. कित्या खातीर म्हळ्यार ते आयकल्यार देवाची वळख जाल्यार जेजूक वळखल्यार ती महिमा आमी अणभव करता. तो संतोष आमी अणभव करता. तो उल्हास आमी अणभव करता. ती कृपा आमी जडटा. धैर्यान आमी जियेता. देखून ते धैर्य मेलोंक नजो. ती कृपा मेलोंक नजो. तो संतोष मेलोंक नजो. ते समाधान मेलोंक नजो म्हणून हांगासर पळया तो मनां कुरडी करता. संवसाराक वचूंक कांय प्रॉब्लेम ना न्ही. संवसार पळोवंक कांय प्रॉब्लेम ना. कांय अडकल्यो नात. पूण ही सुवार्ता आयकोंक कितल्यो अडकल्यो येतात. कितले पडी कश्ट जातात. देखूनच ही सुवार्ता आमी आयकत आसतना आमकां खरें जिवीत आमकां मेळटा. देखूनच पळया ही सुवार्ता आमकां खरें जिवीत दिता. पूण ही मेलनांतल्या बरी करता. संवसाराचो अधिपती कोणें वस्ते रितीर केल्या तांकां कळीत आसा. संवसाराचो अधिपती म्हळ्यार कोण. देव संवसाराचो अधिपती न्ही. देवान रचला वय संवसार सोबीत रचला. पूण रचला जाल्यार थोड्या काळाक नेंगी सैतानान तो अधिकार ताच्या तब्यान घेतला. ताचो अधिकार मोठो. देखून तो कितें करता तो सुवार्ता आयकणांतल्या बरी करता. ताका सासणाचें जिवीत ना. ताका सर्ग ना. देखून आमकां देवाच्या भुरग्यांक हे जिवीत मेलोंक नजो. हो संतोष मेलोंक नजो म्हणून तो काम करनासा. देखून आमी अवकाश दिवंक नजो. आमी सोडूंक नजो न्ही. जाकोबा बरी आमी उर्बेन ताका लागीं सरा जाय. ताका अवकाश आमी दिवंकच नजो. ताका अवकाश दिल्यार न्ही तो एका शिकवणेंत पाद्रेपण सांगलें न्ही ती एक कितें शिरली गी भितर येता बिला भितर इल्लोसो मांडो भितर घालून इल्लेशें पोट भिजता पावस येता म्हणून निमाणें भितर आसल्यांकच भायर धांवन उडयता. आतां हो जागो म्हजो न्ही तुमी भायर वसा. तशें जाता. देखूनच आमी केन्नाच ताका म्हणजे देवसाराक अवकाश दिवंक नजो. बगार देवाक आमी स्वागत करी जाय. हांगासर आमी देवाक आमी स्वागत करता. पवित्र आत्म्याक आमी स्वागत करता. जेजूक आमी स्वागत करता. देखून हांगासर पळया तो आयकणांतल्या बरी करता. समजनांतल्या बरी करता. सुवार्थेचो उजवाड मेलोंक नजो म्हणून तो काम करनासा. ताका न्हीद ना. आमकां न्हीद येता न्ही.
आमकां न्हीद येता, ताका न्हीद ना. पळया तो न्हिदान आसतना दिसांनी रात म्हणल्या बरी, राती न्हिदोन आसल्यार सोडिना. राती येता सपनांत नेंगी भूत जावन आनी कितें जावन कशें तरी हाका आडवटे व्हरी जाय, हाका नाश करी जाय म्हणून. देखूनच पळया तो नाडून आसा, ताचें काम तो बरें करनासा, पूण आमी आमचें काम करी जाय की नाका? आमी करी जाय, आमी ताका आयका जाय, आमी ताची स्तुती करी जाय, ताका वळखा जाय. त्या जाल्यार ताका आमचेर अधिकार ना, त्या जाल्यार ताका आमचेर पदवी ना. देखूनच देवाचे उतार सांगता, सुवार्थ उजवाड पळोवंक नजो म्हणून तो काम करता, पूण आमी सोडूंक नजो. देखून आज लोक कित्याक नाश जाला? संवसाराची जाणवाय बरी आसा, पूण गिन्यानाचो अभाव आसा. होसेया प्रवादीचो बूक अवस्वर 4 आनी वोळ 6. होसेया चॅप्टर 4 वर्स 6. गिन्यानाच्या अभावाक लागून म्हजे परजेसो नाश जाता. तुवेंच गिन्यानाचो तिरस्कार केल्याय देखून तुका म्हज्या याजकपणांतलो काडून हांव तुजो तिरस्कार करतलो. तुज्या देवाची शिकून तूं विसरलाय देखून हांव तुज्या भुरग्यांक विसरतलो. पळया गिन्यानाच्या अभावाक लागून लोक सगळो नाश जावन आसा. गिन्यानाचो अभाव आ संवसाराची जाणवाय आसल्यार पावना. ती थोड्या काळाक जाय वय, गरजेची वय. नेंगी आमकां आतां कोंकणींत वाशी जाय जाल्यार इल्लीशी जाणवाय जाय, वाचता तितली जाणवाय जाय. पूण लेखावरती जाणवाय फाटल्यान आमी गेल्यार कितें जाता गे म्हळ्यार गिन्यानाचो अभाव मात्र न्हय, नाश जाता. नाश आमी जोडून घेता. हांव देखूनच आज पळया जाणवाय जोडलेल्या मनशांक तांच्या थंय संतोश ना, तांकां खंत बेजाराय, पूण कांयच गिन्यान ना, पूण देवाची वळख आसा. कितलें समाधान, कितलो संतोश आसा. देखूनच देवाची वळख आमी जोडटा आसतना, ताका वळखता आसतना आमकां खरो संतोष मेळटा, खरें समाधान मेळटा. आमचेर आसले शिराप पुरा पयस वेतात म्हूण कळीत जाता. धैर्यान जियोंक जाता, संतोशान जियोंक जाता, ताका महिमा दिवंक जाता. ना तर केवळ आमी आज जोडूनच रावूं जाय जिणीभर. न्ही आमच्या बाप्पा नमान मुरया सांगूनच रावूं जाय. आतां आत्म्यान आनी सतान ताणें मागोवंक शिकयलां, धैर्यान ताची स्तुती करूंक शिकयलां. पळया आमकां गिन्यानाचो अभाव ना हांगासर, देवाच्या उतरांचो बरगाल ना हांगासर. देखूनच देवाचे उतार आमकां थारान दिता, तें भी आमचें थंय वाडटा आनी सडटा हांगासर. देखूनच पळया पवित्र पुस्तक आमकां कोणा सरशी व्हरता गे म्हळ्यार प्रवाद्यां सरशी व्हरिना, खंयच्याय मनशा सरशी व्हरिना, खंयच्याय सेवका सरशी व्हरिना, बगर आमकां जेजू सरशी व्हरता. सोडवण कोणा तावन मेळटा? जेजू तावन. आशिर्वाद या कितेंय बरेपण आसा तें सगळें जेजू तावन आमकां लाभता. देखूनच जेजू सरशी व्हरता. जुआंव सवांजेल अवस्वर 5 वोळ 30 आनी 9 तावन 40 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 5 वर्स 39 to 40. पवित्र पुस्तकींस सस्नीक जिवीत आटापून आसा म्हूण तुमी ती चीत दिवन वाचतात. पवित्र पुस्तक आनी सस्नीक जिवीत आसा, तात्कालिक जिवीत न्हय म्हणून तुमी चीत दिवन भक्तीपणान वाचतात. तींच पुस्तकां म्हजे विशयान साक्ष दितात. तींच पवित्र पुस्तकांतली उतरां म्हज्या विशयांत साक्ष दितात. तरी तुमकां जिवीत लाभा सारकी म्हजे सरशी येवंक तुमी काबूल नात. तरी तुमकां जिवीत लाभा सारके म्हजे सरशी येवंक तुमी काबूल नात, तुमी तयार नात जिवीत मेला जाय म्हणून. आज पळया पवित्र पुस्तक सक्कड कडेन वाचतात, सक्कड घरांनी आसा, सगळ्यांनी आसा, पूण जिविताच्या तर्काक जेजूक आज खंयसर प्रगट करनासात. ते जावन आसा गरजेचें. देखून पवित्र पुस्तक साक्ष दिता, सगळो पवित्र पुस्तक जेजू विशयांत साक्ष दिता. प्रवाद्यांनी साक्ष दिल्लें जेजू विशयांत, सर शिसांनी साक्ष दिल्लें जेजू विशयांत. देखून जेजू सरशी आमकां व्हरता. जिवीत आसा जेजू लागीं. संवसारांत जियेत आसतना आसा सासनीक जिवीत, मेल्या मागीर न्हय. मेल्या मागीर ताका विशय दी, मेल्या मागीर हाका विशय दी, कांयच मेला ना. पूण जिवंत आसतना तो विशय आमकां मेळटा, जिवीत आमकां लाभता. त्या खातीर आमी ताका लागीं सरा जाय. लागीं सरता आसतना मात्र मेळटा. देखून हांगासर आमकां एक अवकाश लागीं सरोंक, ताका आयकोंक एक आपोवणें, देवाचें आपोवणें. कोणाक वत्ता येना, आयका जायत बसा जायत म्हणना जाल्यार वसियत म्हळ्यार हर एक लागू स्वतंत्र आसा.
देखून असं पळया जिविताच्या तर्काक आमी वळखा जाय तेदला मात्र देखून खरें समाधान ताचे लागीं आसा ताचे तावणू आमकां तें लाभता देखून ह्या संवसारांत खंयसरी समाधान म्हणलें ना समाधान ना जाग्यार समाधान ना बगार जेजू ते मात्र ते आसा जुआंव सवांजेल अवस्वर 14 वोळ 20 आनी 7 जॉन चॅप्टर 14 वर्स 27 समाधान तुमचे ते हाँ दोन वेता मुझे समाधान तुमकां दिता संसार असले समाधान दिवं सकना तुमी कंत काडची सोडा तुमी भिवची नाका पळय हांगासर जेजून सांगलां तुमी कंत काडची सोडा तुमी भिवचे नाका म्हजे लगे समाधान आसा आमी कितें सोडा म्हूण सांगलां पळय तेंच आमी घट्ट धरना आसा कंत सोडा म्हूण सांगलां ती आमी घट्ट धरना आसा बेजाराई सोडा म्हूण सांगलां ती आमी धरना आसा देखून पळया जेजू लागीं समाधान आसा तें आमी धरी जाय ताचे लागीं मात्र आसा संवसारांत समाधान ना देखून संवसारांत खंयसर गेल्यार समाधान ना संवसारी जाणवयेंत समाधान ना देखून ती शांती समाधान होगडायशें करता देखून पळया जायते पवटी मनशाक थोडे बडी पिडा येताना कश्ट येताना न्ही कितें जाता की म्हळ्यार मनीस सोदता खंयसर म्हाका खरें समाधान मेळात खंयसर म्हाका खरी शांती मेळात म्हणून मनीस सोदता रक्तस्रावाची स्त्री ती सोदता खंयसर म्हाका मेळात न्ही तिच्या कुडीन एक पिडा आसली कठीण पिडा तिका ती सोसूंक जायना मात्र न्ही त्या खातीर ती जायते दुडू खर्च करता जायत्या वैजा फाटल्यान ती वेता जायत्या रितीन ती सोदता पूण सोदल्यार तिका भलायकी मेळना पूण जेजू लागीं येता आसतना जेजूक आपडता आसतना जेजूक लागीं सरता आसतना मेळता गे ना मेळता जेजू तिच्या तकलेर हात दवरिना तुजी पिडा गूण जावन दी म्हणून बगार ती भावार्थान जेजूक लागीं सरता मार्कास वांजेल अवस्वर 5 वोळ 30 आनी 4 मार्क चॅप्टर 5 वर्स 34 तो वूळ जेजू तिका म्हणालो दुवे तुज्या भावार्थान तुका बरी केली समाधानान वोस आनी तुजे पिडेंतली तुका सुटका जावं दुवे भुरग्या भावार्थान वसू तुजी पिडा गूण जाली तुज्या भावार्था वरवीं तुजी पिडा गूण जाली आनी तुका समाधान आयलें जेजूक लागीं सरता आसतना पळया वैजा वरवीं जायनातलें संवसारी वैज म्हळ्यार जाणवयान भरलेले मनीस थोडे वैज आसात बुदवंत पूण तांच्यांनी कांयच करूं जायना जायते पवटी पूण जेजूक लागीं सरता आसतना जेजूक आपडता आसतना वैज असो वैज जावन आसलो जेजू पळया तिका भलायकी जोड दिता ती कितें सोदून आसली पळया तेंच जेजू तिका फावो करता रक्तस्रावाची पिडा कठीण कठीण तिका सोसूंक जायना तें दूख जावं पुरो तें वळवळे जावं पुरो आनी एका रितीन लोकांनी करची निंदा जावं पुरो तिका सोसूंक जायना पूण जेजूक लागीं सरतना जेजू ह्या सर्वांतले तिका सोडोवन खरें समाधान जोड दिता देखून आमच्या जेजू लागीं आमी सत्मानच्या जेजू लागीं आमी मोग करच्या जेजू लागीं खरें समाधान आसा खरी शांती आसा ते खंडीत आमकां मेळटा देखून पळय आनी एक स्त्री ती सोदता म्हळ्यार ती वेबिचार करून पथकांत जियेता पूण ती जेजूक लागीं सरता आसतना जेजूक मोळादीक जावन आसलें तिचें जिवीत मात्र न्ही तें सुगंध तेल जटमांसी तेल म्हळ्यार तितलें मोळादीक ते जेजूच्या पांयां तला ती वत्ता आनी तिचें प्रामाणीकपण या तिचें समर्पण पळयल्लो जेजू तिका बोक्साने जोड दिता मात्र न्ही भलायकी जोड दिता खरें जिवीत जोड दिता पथकांचे बोक्साने जोड दिता लुकास वांजेल अवस्वर 7 आनी वोळ 50 लूक चॅप्टर 7 वर्स 50 पूण जेजून ती स्त्रियेक म्हळें तुज्या भावार्थान तुका बाचाव केली समाधानान वोस तुज्या भावार्थान तुका बाचाव केली समाधानान वोस पळया तिने भावार्थान जेजूचेर विश्वास दवरलो संवसारांत तिका जावं पुरो सर्वांनी पयस केलें वायट स्त्री वेबिचारी स्त्री म्हणून तिका सगळ्यांनी कोणशाक लोटलें पूण जेजूक ती लागीं सरता आसतना पळया जेजून तिका पथकांचे बोक्साने जोड दिलें नवें जिवीत जोड दिलें खरें समाधान जोड दिलें
कोणेच दिवंक जायना तसलें समाधान जेजू तावन तिका मेल्लें. आज आमकांय तेंच समाधान जेजू दिता. भावार्थान आमी लागीं सरता आसतना आमी आदारलेली कितलीं पातकां आसल्यार जेजू सगळीं भोगसून आमकां खरें समाधान जोडून दिता. आमचें काळीज मोण ताच्या मुखार हाडटा आसतना आमकां तो खरें समाधान जोडून दिता. देखून आमकां कितें जाय नेंगी समाधान आसा जाल्यार सगळें आसल्यार बरी. देखून जेजू मात्र तें दिवंक शकता. देवा तें मात्र तें आसा. किर्तनाचो बूक अवस्वर 62 ओळ 5 आनी 6. साम 62 वर्स 5 and 6. देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक शांती मेळटा. तो एकलोच म्हजो बरवसो. तो एकलोच म्हजो बरवसो. तोच म्हजे खडाप. तोच म्हजे खडाप. म्हजे तारण. म्हजे थाराण. म्हजे कोटे. म्हजे कोटे. देखून हांव केदींच हालसो ना. देखून हांव केदींच हालसो ना. देवा ते मात्र म्हज्या आत्म्याक तारण मेळटा. जायते मनीस सांगूंक पुरो तुका तारण ना, तूं नासलोय, पूण देवाक लागीं सरतना पळया खरें तारण मेळटा. देवा ते मात्र आमच्या आत्म्याक, आमच्या भितर एक आत्मो आसा त्या आत्म्याक तारण मेळटा, सोडवण मेळटा, संतोष मेळटा. देखून आमी भिवची गरज पडना. त्या देवाच्या हातांत पडल्या मागीर जेजूच्या हातांत आमी आसतना आमी भिवची गरजच पडना. देखूनच देवाचे उतार आमकां सांगता संवसारी जाणवाय न्हय, बगार देवाच्या हातांत तारण. देखून देवाचें नांव जावन आसा एक बलिश्ट बुरूज न्ही. आज आमी आयकलां बुर्ज खलिफा कशें बांदला म्हणून न्ही. कितलो गूण कोंडला, बरें कोंडोन उस्तून न्ही. जायते कोंडला जावं पुरो, जायते घट्ट बांदला जावं पुरो, पूण तें पडटलें एक दीस. कितले घट्ट आसल्यार एक दीस पडटलें. पूण देवाचेर आमी दवरलो विश्वास, घट्ट दवरला जाल्यार आमी केन्नाय पडची ना. बुर्ज खलिफा पडोंक पुरो, संवसारांतली सगळी बिल्डिंगां पडोंक पुरो, भंय हालतना सगळें पडोंक पुरो, पूण आमी देवाचेर दवरलो भावार्थ. आज आमी आयकलां क्रिस्ता जेजूचेर तुमची पाळां रोंबोवन दवरा, त्या जाल्यार तुमी पडनात न्ही. जेजूचेर आमची पाळां रोंबयल्यार, जेजूचेर विश्वास दवरल्यार तो शीत आमकां बापा सरशी व्हरता. जेजू आमकां संवसाराक व्हरिना, संवसारांतले ताणें आमकां मिसून काडलां बापा सरशी व्हरूंक. पळय आमकां 2 ओडण्यो आसात न्ही. एक एकलो संवसाराक व्हरता, एकलो सर्गाक व्हरता. सैतान संवसाराक व्हरता, जेजू आमकां सर्गाक व्हरता. बापा सरशी वेची वाट आमकां तो दाखयता. देखून देवाचें नांव जावन आसा बलिश्ट बुरूज. सोर बुरूजां प्रास व्हरतें. मोनयो बूक अवस्वर 18 आनी ओळ 10. प्रोब्स चॅप्टर 18 वर्स 10. सर्वेस्पराचें नांव बलिश्ट बुरूज. नितीवंत ताचेशी धांवता आनी सुरक्षीत आसता. सर्वेस्पराचें नांव बलिश्ट बुरूज. नितीवंत मनीस ताचेशी धांवता आनी सुरक्षीत आसता. देखून देवाचें नांव जावन आसा बलिश्ट बुरूज. देखून आमी त्या देवाच्या नांवा सरशी धांवता आसतना, हांगासर आमी येता आसतना आमकां एक बलिश्ट आसरो मेळटा. जावं पुरो आमी चिंतूंक पुरो हो सगळो दीस हांव बसलो, पूण देवाचो भद्र आसरो ताच्या सावलेंत आमी बसता. कशें पळया पावस येताना आमी सत्री सोडयता न्ही. सत्री दोडता आमी सोडयता पावस येताना न्ही. थोडी जाणां जावं पुरो पावस येताना सत्री भिजोंक नजो, हांव भिजल्यार व्हडना, म्हजे वस्तर भिजल्यार व्हडना, सत्री भिजोंक नजो आसूंक पुरो न्ही. पूण पळया पावस येता आसतना कशें आमी सत्री सोडयता, त्याच रितीन म्हणजे ह्या संवसारांत आसल्या सर वायटाचेर जैत व्हरूंक देवाचें नांव जावन आसा बलिश्ट बुरूज, बलिश्ट आसरो. देवाचें नांव कित्या खातीर म्हळ्यार ताचें नांव काडल्यारच आमकां एक थाराण. ताच्या नांवा मुखार, त्या देवा मुखार कोणूच रावंक शकना. ताच्या हातान आमी पडटाना पळया भद्र आमकां एक आसरो आसा, भद्र आमकां एक खोटें जावन तो आसा. कशें पळया जोब आसलो संवसारांत, पूण ताच्या भोंवतणी देवान एक भद्र खोटें घाल्लें. एलिशा प्रवादी आसलो आनी तो थंयसर दुस्मान आयले, गेहाजी म्हणटा दुस्मान आयले आमी धांवया, पिड्चो जावया, आमकां नाका, आमकां तो लागड काडटात. म्हणटाना एलिशा म्हणटा तुका दिसना गी आमच्या भोंवतणी उजाचो खोटो आसा, उजाचे घोडे, उजाचे रथ आसात, उपरांत मागणें करता.
ताचे दोळे उक्ते जावंक, आत्मीक दोळे उक्ते जावंक तेदोळ तो पळयता. देवाची महिमा, उजाचे गोडे आनी उजाचे रथ तांच्या भोंवतणी आसलेले तो पळयता. नेंगी संवसारांतली सेक्युरिटी धांवंक पुरो, पूण देवाची सेक्युरिटी केन्नाच धांवना, हालना. देखून देवाचें नांव जावन आसा बलिश्ट आसरो, भद्र आसरो आमकां आमच्या कश्टा वेळार, आमी चलवल्ल्या वेळार, आमकां सगळें सांडलेल्या वेळार भद्र आसरो, ताका आमी घट्ट आमी धरी जाय. त्या कोट्याक, त्या देवाक. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता आमी जायते फावटी हांगासर येता हांव नेंगी आमच्या गरजां खातीर येता हांव. बरेंच सुरू येता आसतना आमची कळे गरजो आसता, त्या खातीर आमी येता हांव. पूण देवाचे उतार आयकतना आमकां कळीत जाता ह्यो गरजो तिरसाल्यार पावना, कुडीची भलायकी मात्र मेल्ल्यार पावना. आमचे भितर एक आत्मो आसा, तो आत्मो सदांच जिवंत आसा जाय, ह्या जिवाळ आसा जाय. देखून जेजून सांगलां सोदा तुमी पयिल्लें देवाचें राज आनी ताची खुशी. मातेवसो वांजेल अवस्वर 6 आनी वोळ 30 आनी 3. मॅथ्यू चॅप्टर 6 वर्स 33. देखून सोदा तुमी पयले देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. देखून सोदा तुमी पयिल्लें देवाचें राज, सगळें सोदच्या पयलें देवाचें राज आमी सोदी जाय. हांगासर आमी कित्या खातीर येता, कितें सोदून येता नेंगी आमकां आमी विचारलें जाल्यार आमकां कळीत आसा आमच्या काळजांत कसलो उद्देश आसा, कित्या खातीर हांगासर हांव येता. देवाचें उतार आमकां सांगता सोदा तुमी पयिल्लें देवाचें राज आनी ताची खुशी, आनी ह्यो सर्व वस्तूय तो तुमकां दितलो. संवसारांतल्यो सगळ्यो वस्तू देवा मुखार एक कोयरा बरी, पूण त्या देवाक आमी सोदलो जाल्यार तो सगळ्यो वस्तू दिवंक शकता. आमी आज रसनेक धरचे न्हय, बघा रसनाराक आमी सोदी जाय. वस्तूंक आमी धन रावचे न्हय, वस्तूंत आमी तृप्त पावचे न्हय, बघा देवाक आमी सोदून ये जाय. आमच्या सर गरजांनी तो पावता, उदारपणान तो पावता, ताचे लागीं कितेंच उणें ना. ताणें आमकां संवसारांत रावूंक धाडूंक ना, बगार सरगार नेंगे ताच्या सांगात आमी आसा जाय. त्या खातीर आमकां ताणें विंचलां. देवान आमकां तात्कालीक जिविता खातीर रसूंक ना, बगार सदांखाल आमी आसा जाय म्हणून. देखून सोदा तुमी पयिल्लें देवाचें राज आनी ताची खुशी म्हणून जेजू हांगासर आमकां सांगता. हांगासर आमी आयल्या हांव देवाक सोदून येता आसतना तो आमकां दोशी करता, आमच्या दोशी आसलो पयस करता नेंगे, आमचे कश्ट आसले पयस करता, आमचे दुबाव आसले पयस करता. थोड्यांक जावं पुरो पिडा कांयच ना, पूण जायते दुबाव आसतात, तो सर दुबाव पयस करता, शिराप काडून उडयता, सर रितीन तो बरें करता. देखून पळया मनशाची जाणवाय कसल्याच उपकाराक पडना. जाकोबाचे पत्र अवस्वर 4 आनी वोळ 14. जेम्स चॅप्टर 4 वर्स 14. फाल्यां कितें घडटलें तें तुमकां कळीत ना. तुमची जिणी म्हळ्यार कितें, थोडोच काळ दिश्टी पडचे आनी उपरांत मायाक जावचे दुवरे बरी ती. पळया मनशाची जिणी ह्या संवसारांत कितें जावन आसा, थोडोच काळ दिश्टीक पडटा, उपरांत मायाक जावच्या दुवरे बरी ती. थोड्या काळाक मात्र आतां बरो आसा हांव, इल्लो वेळ नाचलो, इल्लो वेळ केल्लो, इल्लो वेळ हांसलो, जियेलो, पूण एक दीस संवसार सोडून गेलो. दुवरे बरी ती. आमच्या पयले आयले जायते मनीस आयले, जावं पुरो तांणी वर्ती कामां केली, पूण ते आज नात. देखून पळया आमी थोडे पटी चिंता नेंगी म्हजे वरवीं जाता ना, आमच्या वरवीं कांयच जायना. सूर्य उदेता नेंगी वेळार बुडटा, आमी ना म्हणून सूर्य न्हिदता गी. आज विक्रम ना हांव घट्ट न्हिद म्हळ्यार हांव न्हिदता म्हणून करता गी. म्हणजे कोणाकच तो म्हळ्यार कसलीच परवा ताका ना, कोणी आसूं दी कोणी ना आसूं दी, तो आपलें काम करता. मनशाची जिणी म्हळ्यार ह्या रितीन थोडोस काळ दिश्टीक पडटा, उपरांत मायाक जाता, मोटवी तरी देवाक मोळा दीक. देखून हे संवसारी जाणवायक कळीत ना, पूण देवाच्या उतरांत आमकां स्पश्ट कळीत जाता. देखून पळया मंत्री खंय गेल्यात, अधिकारी खंय गेल्यात, जाणटे खंय गेल्यात म्हणून देवाचे उतार आमकां विचारता. जोबाचो बूक अवस्वर 12 वोळ 17 आनी 18. जोब चॅप्टर 12 वर्स 17 to 18. मंत्रीक तो रित्या पायांनी भायर धाडटा, मुन्सिबीदारांक पिशांत
दखल करता. मंत्रींक तो रित्या पायांनी पाटी धाडटा, मुणसुबीदारांक रित्या हातांनी धाडटा. रायांनी घाल्ले कोडे तो सोडयता. रायांनी घाल्ले खोडे पळया, रायांनी घाल्ले खोडे, अधिकाऱ्यांनी घाल्ले खोडे जेजू सोडयता. देखून आज मंत्रींक तो रित्या हातांनी पाटी धाडटा, जाणट्या मनशांक तो रित्या हातांनी रित्या पायांनी धाडटा. म्हळ्यार आज जणवाय आसा म्हणून कोणी देवा मुखार रावूंक जायना, जणवाय वरवीं कोणूच तीरना, रित्या हातांनी पाटी धाडटा, खाली हातांनी. हिंगी अलेक्झांडर म्हणून राय आसलो न्ही, व्हरतो राय, सगळो संवसार तो जिखलो जाल्यार निमाणें मरता आसतना ताणें कितें सांगलें हिंगी, म्हजे हात उक्ते दवरा, खाली हातांनी हांव आयिल्लो, आतां खाली हातांनी वेता. देखून संवसाराची जाणवाय, संवसाराची पदवी उपकाराक पडोवंक ना, उपकाराक ती पडना. देखूनच तो रित्या हातांनी पाटी धाडटा. पूण आमकां कितें जाय जाय, सर्गींची जाणवाय जाय जाय, देवाची वळख आमकां जाय जाय. देखून पळया तो सोडयता म्हणटा देवाचे उतार, बांदपासांतले सोडयता. जेजू आमकां सोडयता, अधिकारी आमकां बांदून घालतात, मंत्री नेंगी गुलामपणां दवरूंक पळयतात लोकांक, पूण जेजू ह्या सर्वांतले सोडयता, स्वतंत्र करता. आमच्या देशाक स्वतंत्र मेळ्ळा नेंगी, पूण लोकांक स्वतंत्र मेळ्ळा गी? लोक संतोशान आसा गी? ना. लोक कित्याक आज क्रिस्तांव लोकच नेंगी सकड आसा, पूण संतोश ना. पूण देवाचे उतर आयकतल्यांक, जेजूक वळखल्ल्यांक मात्र तो संतोश मेळटा. देखूनच देवाचे उतर आमकां सांगता, कोळोस्यकारांक बरयल्लें पत्र अवस्वर 2:14 आनी 15. कोळोसियन चॅप्टर 2 वर्स 14 to 15. कायद्या सरी आमचे विरोध असलेल्या अपराधांचे लेखपत्र ताणे पुसून काढले आणि ते कुर्सार किलो नाश केले. अधिकाऱ्यांक आणि पदव्यांक ताणे पाडाव केले आणि आपल्या जैताच्या परगट परिवारांत ताणे तांकां कायद्याचे वेले. म्हणजे तांकां सगळ्यांक जेजून सोडयलें. म्हळ्यार ताणें एक जैत असो परिवार केलो, जैत जोडलेलो परिवार. सकड आमचे अपराध आनी कुर्सार खिलावन आमकां ताणें सोडयलें, पातकांतलें सोडयलें. पळया संवसारांतले अधिकारी गुलामपणां दवरूंक पळयतात, पूण जेजू ह्या सर्वांतले सोडोवन ताणें एक जैत असो परिवार केलो. म्हळ्यार जैत जोडलेलो जोमो. कुर्साच्या त्या मरणा मरिपात जेजून सर्वांक सोडयलें, त्या मोळेक रक्ता मरिपात सर्वांक सोडयलें. आनी ताणें एक जैत असो परिवार करून सर्गाक वेची परजा म्हणून ताणें ऊस उबारलें. देखून आज पळया जेजू आमकां सोडयता रिती रिवाजींतलें, जेजू आमकां सोडयता संवसारांतल्या पोकळ जाणवायांतलें. देखून देवाचे उतार आमकां सांगता, इजाया प्रवादीचो बूक अवस्वर 19 आनी वोळ 12. आयजाया चॅप्टर 19 वर्स 12. हे तुझे बुद्धवंत मनीस खंय आसात? दलबरांच्या सर्वेस्परान इजिप्ता विरोध कितें येवजिलां ते तुका सांगूंक आनी कळीत करूं. हे बुद्धवंत मनीस खंय आसात म्हणून सरस्पर विचारता. पळया बुद्धवंत मनीस खंय आसात, जाणटे मनीस खंय आसात, तांकां कांय तरी कळीत जाता गी म्हणून देवाचे उतार विचारता. म्हळ्यार देवा विशयांत नेंगी जाणट्यात हांव लिपोवन दवरल्यो संगती ल्हानांक आमकां जेजून शिकयल्यात गी ना, आमकां शिकयल्यात, आमकां ताणें कळीत केलां. देखून बुद्धवंत खंय आसात? देखून तांकां ते धांपून दवरला जावं पुरो, संवसाराची जाणवाय आसूंक पुरो, पूण त्या वरवीं जिवीत ना. देखूनच देवाचे उतार सांगता, मोरी सयत सांगता आपल्या स्तुती गायनांत देवाची स्तुती करतना मोरी सांगता, हेंगी बळवंतांक ताणें सकला घाला, जाणट्यांक ताणें पदवेदारांक सकला घालून ताणें धर्नीक शेवटयलां. लुकास वांजेल अवस्वर 1 वोळ 50 आनी 1 तावन 50 आनी 2 पर्यंत. लूक चॅप्टर 1 वर्स 51-52. आपल्या बावल्यान ताणें बॉल दाखयला, आपल्या काळजांत वोटपोन चिंतेल्यांक गर्वांक ताणें दुस्पटयल्यार. आपल्या
ओडपण चिंतेल्या घर व्यांग ताने दुस्पटयल्यांत पदवेदारांक उंसासताना तावन ताणें सकल्या घाल्या पदवेदारांक उंसासना तावन ताने सकला घाल्यांत आनी किरकोळांक ताणें उंच उबारल्या कोण किरकोळ आसात पळया कोणाक जाणवाय ना पळया तसल्यांक देवान उंच उबारला देखून जाणट्यांक पदवेदारांक ताणें सकला घाला जांपरो ते संवसारांत जाणटे आशिल्ले पूण ते सकला पडल्यात पूण किरकोळ्यांक नेंगी जेजू ह्या संवसाराक येता आसतना त्या काळारी जायते आशिल्ले जाणटे शास्त्री आशिल्ले फरिजेव आशिल्ले प्रधान याजक सगळे आशिल्ले पूण देवाचे उतार कोणाक फावो जाता नेंगी खालत्यांक ल्हानांक फावो जाता स्नान जातर जुवांक अरण्यांत रानांत आसतना 5G नेटवर्कांत आसतना न्ही पगार रानांत आसतना फावो जाता मला शांत जाग्यार आसतना फावो जाता व्हड व्हड आवाजां देवासागी व्हड व्हड म्युजीक जातना ना खंडीत ना मार्केटींत देवाचो तालो आयकूंक मेळटा गे भले भले दतोंडले त्या जाल्यार आमचे दोले आमचे ध्यान आमचे मोण बांगडो गी तारलो गी न्ही सारके आमी पळयता ह्या पयशे कितले म्हणून पुरो सगळे पळयता हांव देखूनच पळया हांगासर जाणट्यांक ताणें सकला घाला आनी गरव्यांक ताणें सकला घाला खालत्यांक नेणट्यांक ताणें उंच उबारला ल्हानांक ताणें वयर काडला देखून आज प्राय कितली जावं पुरो पूण देवा मुखार ल्हान जाताना तसल्यांक देव वयर काडता म्हळ्यार कश्टांतले वयर काडता सलवण्यांतले वयर काडता देखून मोरी देवाक होगलाप दिवन गायता पवित्र आत्म्याच्या प्रेरण ती गायता देखूनच पळया देवाचे उतार सांगता संवसारी जाणवाय वरवीं मनीस देवाक वळखोंक सकाना रोमाकारां बरिल्लें पत्र अवस्वर 1 वळ 20 आनी 2 तावन 20 आनी 3 पर्यंत रोमन्स चॅप्टर 1 वर्स 22-23 आपुणूच बुदवून म्हूण लेखतात ते निजायकी पिशे जावंक पावले पळय आपुणूच बुदवून म्हूण लेखतात ते निजायकी पिशे जावं पावले म्हळ्यार तांणी जावं पुरो बुदवंत दाखयली पूण ते निमाणे पिशे देवा मुखार जावं पावले तांणी अमर देवाची महिमा विनाशी मनशाच्या सुकण्याच्या मनजतींच्या आनी जीवदळींच्या रुपयांनी बदलून घेतली पळया संवसारी जाणवायवर मनीस कितें करना आसा सुकण्याक देव म्हण सांगून आसा मनजातीक देव म्हण सांगून आसा म्हळ्यार देवाची महिमा विनाशी रुपण्यांनी नाश जाल्ल्या मनशाक दिवन आसा पूण आमी नेंगी निजायकी बागी आज खंयच्याच रसनेक आमी आराधन करिना बघा रसनाराक आमी महिमा दिता देवाची महिमा देवाक कशी वसोंक जाय ती आज पळया जायतो लोक संवसारांतलो जाणतो लोक कितें करता नेंगी पयले पुरो फोटो काडटना कशे काडटले नेंगी निट्ट रावन अशे नेंगी बरे एक पासपोर्ट सायज फोटो काडटना नेंगी आतां पुरो कशे पुरो काडटात नेंगी एक पांय वयर एक पांय सकयल या माथे सकयल पांय वयर या गुड्यार रावून या उदकाक वळच्या जाग्यार रावून आनी थंयसर थोडे जाण निसरण पडटात अशें पुरो जाता देखून पळया संवसाराची जाणवाय पोकोळू थंय कोण करतात जाणटे मनीस नेंगी शिकलेले मनीस पळया देखून देवाची महिमा मनीस आपणायत आसतना मनीस कश्टार पडता पूण देवाची महिमा देवाक आमी दिता आसतना आमी कश्टांतले आमी भायर येता देखूनच देवाची महिमा देवाक आमी दिवंक जाय संवसारी जाणवाय वरवीं देवाची वळख जायना तुमी शिकोवन आयकल्या जाल्यार पाद्रेपाची जन आसा देवाक तुज्या त्या शिकोवणेंत तांणी म्हळ्यार देवाचे तर खाड आमकां सांगलां संवसारी जाणवाय वरवीं देवाची वळख खंडीत जायना साध्यच ना निजन पळोवचें जाल्यार न्ही तांकां कितले शिकाप आसा कितली जाणवाय आसा जाल्यार पळया खालते जावन देवाक आयकल्या वरवीं न्ही आज आमकां तांचे मरपा देवाची वळख जाता संवसारी जाणवाय तांणी कितें केलां तांणी सांगलां न्ही ती पुरा उलपण उडयल्या या सांडल्या ताका पाठ केला देखूनच आत्मीक जाणवाय तांचे मरिपात आमकां मेळटा देखून आज देवाचे उतार आमकां सांगता ह्याच रितीन संवसारी जाणवाय देवाक वळखोंक सोडिना कीर्तन 20 आनी वळ 7 साम 20:7 थोडे घोड्या वरी बळवंत म्हणटात थोडे रथा वरी बळवंत म्हणटात थोडे आमी जाणवाय वरी बळवंत म्हणटात कीर्तन 20 आनी वळ 7 थोडे रथा वरवीं आनीक थोडे घोड्या वरवीं बळवंत पूण आमी सर्वेस्परा आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं बळवंत
देखून पळय आम्ही खंयच्या वरवीं बळवंत आम्ही गोड्या वरवीं बळवंत की या रथा वरवीं बळवंत की या सरस्पराच्या नांवा वरवीं बळवंत देखूनच सांगा सर आमी आयले हांव त्या गोड्यांक आमी सोडलां रथांक आमी सोडी जाय नेंगी त्या रथा वरवीं गोड्या वरवीं आमी बळवंत न्हय ते कंतार आसा नेंगी म्हजी गटपट बॉडी म्हजो डियर डॅडी पुरावे सोडूंक आसा म्हणून नेंगी बॉडी घट्ट नाही तुझो डॅडी घट्ट नाही कोणी घट्ट नाही केवळ जेजू एकलो मात्र घट्ट थीर तो मात्र खडाप देखून सांगा सर सांगता थोडे रथा वरवीं बळवंत थोडे घोड्या वरवीं बळवंत पूण आमी सरस्परा आमच्या देवाच्या नांवा वरवीं आमी बळवंत म्हण आमी कशें दाखयता नेंगी हांगासर जायते जाणां साक्ष दितात त्या जेजूचें नांव म्हणून ताच्या नांवाक महिमा जावच्या बरी त्या जाल्यार आमी ताचें नांव बळवंत म्हण दाखयता नेंगी आज त्या साक्ष दिल्ल्या अंकलान सांगलें नेंगी आदले पोटी हांव आंतोणीक वळखलो जाल्यार हांव थंय आसतो आलो हांव कोणाक सेबेस्तान वळखलो थंय आसतो आलो पूण तांकां पुरो हांवें सोडलां जेजूक मात्र हांवें धरलां म्हणून पळया जेजूच्या नांवा वरवीं बळवंत न्हय मनशा वरवीं न्हय गोड्या वरवीं न्हय रथा वरवीं बघा जेजूच्या नांवा वरवीं देखून आज जेजूचें नांव आमकां वयर काडटा हर एकांत वयर काडूंक शकता देखूनच आमी ताच्या नांवा वरवीं आमी बळवंत जाता आमी कुडींत बळवंत न्हय कुडींत बळवंत आसलें न्हय एक दीस अस्क जातात पूण आत्म्यांत आमी बळवंत जाता देखून पळया जेजू ह्या संवसारांत आसतना संवसारी जाणवायेक तो प्रामुख्यता दिना शास्त्र्यांक तुमी बरे तुमी जाणवायन आसात म्हण सांगना बगार तांचे मोदे येता आसतना 12 वर्सांच्या प्रायर सयत नेंगी आमकां आत्मीक जाणवाय मेळोवंक कितलीं वर्सां लागलीं नेंगी देवाची वळख मेळोवंक कितलीं वर्सां लागलीं कितल्यो रितीऱ्यो जाल्यो ह्या करिजे पडल्यो पूण जेजूक 12 वर्सांच्या प्रायर लुकास वांजेल अवस्वर 2 आनी वळू 46 आनी 7 लूक चॅप्टर 2 वर्स 47 आनी ताची सावाला जापी आयकले सुमेस्त ताचे जणते गायक विस्मीत जाले ताची सावाळां ताची म्हळ्यार कोणाची जेजूची जेजू 12 वर्सांचो भुरगो एकलोच आवय ताणें म्हळ्यार आवय बापूय ताण मेकलो जावन देवाळांत तो आसा थंयसर म्हळ्यार जावं पुरो आवय बापूय हर एका वर्सा परबेक जेरुसलेमाक वेतली आनी जेजू देवाळांत बसता शास्त्रां सांगता बसता फरिजेव सांगता बसता आवय बापूय खबर आसना ती बिजी आसा सांतेंत नेंगी दुकरां माझं काण घेवचें गी तें काण घेवचें गी हें काण घेवचें बिजी आहा ती पूण जेजू पळया शिकोणदारा मदें बसोवन तांचें आयकोण तांकां सावळां घालून तांकां जाप दिवंक जायना तातूंतलो जेजूस जाप दिवन पळया जेजू ती जाणवाय ती वाडावळ 12 वर्सांच्या प्रायर नेंगी पळया कशें तो आत्म्यान भरला कशें तो जाणवायेन पयलें तावणूच ती तयाराय करना आसा देखून आमी आतां तरी तयाराय करूंक आमकां अवकाश आसा देखूनच पळया संवसारी जाणवाय न्हय म्हणून देवाचें उतार सांगता कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र अवस्वर 1 वळू 20 आनी 1 तावण 20 आनी 2 पर्यंत 1 Corinthians chapter 1 verse 21-22 तरी पूण जाणाऱ्यांक लजे घालच्याक संवसार पिशे म्हूण लेखतात ते देवान विंचून काडले तशेंच बोलवंतांक लजे घालच्याक संवसार अस्तिक म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले संवसार असक्त म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले म्हळ्यार आज पळया संवसार थोड्यांक असक्त म्हूण लेखता वो कसल्या उपकारा पडचो ना नेंगी आका शिकाप ना आमकां शिकाप आसा म्हणून लेखता जाल्यार तसल्यांक असक्त्यांक देवान विंचून काडलें अस्कत आसलेल्यांक विंचून काडलें जाणते न्हय आसल्यांक विंचून काडलें संवसार आज मान दिता कोणाक न्ही जाणट्यांक पदवी आसलेल्यांक पुरो मान दिता पूण पळया जेजूचें नांव काडल्यार संवसार तसल्यांक मान दिता गे संवसार मान दिवच्या बदलाक न्ही ताका पयस करता या धांवडयता या ताका भायर घाला म्हणटा ताका उडया म्हणटा ताका सोडा म्हणटा पळया जेजूक मान दितेल्यांक संवसार मान दिना संवसारांतले धर्म मान दिनात संवसारांतलो लोक मान दिना पूण देव मान दिता देवाक ते मानवता देखूनच संवसाराच्या जाणवाये वरवीं आज मनशाची मनां धरून जातात पूण देवाची वळख ह्या देवाची जाणवाय मेळटा आसतना जायत्यांची मनां खळती जातात देखूनच मुखार 20 आनी 2 वय जुदेव गुना मागतात ग्रेक जाणवाय सोदतात वय जुदेव कुणा मागतात ग्रेस्त जाणवाय सोदतात
पूण आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगडता. आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगड करता. पळया सुदेव तांकां पळयल्या शिवाय ते पातयेनात न्ही. सुदेवांक पळयल्या शिवाय पातयेवंक जायना. तांकां आयकोन पातयेवंक न्ही. बागार पळय जाय, कुणां जायसय, विजमेता जायसय आनी थोड्यांक जाणवाय जायसय. अशें आसल्यार मात्र देखूनच जेजू सांगात एकलो आसलो जुदेव तोमास न्ही. ताका दुबावस ताका व्हरून बोट घाल्या शिवाय ताका पातयेनी ना. हात घाल्या शिवाय ताका पातयेनी ना. खंयसर हात जेजूच्या कडवळाचेर, बोट जेजूच्या हातार आशिल्ल्या गायाचेर घाल्या शिवाय ताका पातयेनी ना. बाळंबे मूल काही पाडंबे न्ही. ताका ओडणोरी जे पडले. देखूनच पळया पातयेन येजय जाल्यार न्ही. आमी आयकोया जुआंव वांजेलावसवर 20 वळ 20 आनी 8 तावन 20 आनी 9 पर्यंत. जॉन चॅप्टर 20 वर्स 28-29. तो वूल तोमसान म्हळें, म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा. ते जाला ताका यप्पा आतां वय सोमी वो म्हण ताका क्लियर जालें न्ही. बोट घालता म्हणटाना क्लियर जालें. वय आसो गाय आसा, कडवल असो गाय आसा. आतां म्हज्या सोम्या, म्हज्या देवा म्हणून सांगलें. जेसून ताका म्हळें, तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत म्हणटाय न्ही. तुवें म्हाका पळयलोय देखून तूं सत म्हणटाय न्ही. पळय नासतना सत म्हणटात ती कितली बागी. देखून आमी जुदेव जावंक नजो. पळय नासतना सत म्हणटा ते कितले बागी. देखून आमकां जाणवायची कुणा गरज नात. कुणा जावं दी या जायनासतना रावून दी. पूण आमी जेजूचेर विश्वास दवरी जाय. जेजूचेर विश्वास दवरल्यार न्ही हर एक घडी अजापा जातात. आदले बडी साक्ष आयकले न्ही. म्हाका बळ दितले सवे सगळें हांव करूंक शकता. देखून जेजूचेर विश्वास दवरतना हर एक घडी अजापां विस्मित जातात. अजाप म्हळ्यार आमी आतां जिवंत आसा न्ही. हाच्या की वर्ते अजाप आसा कांयच ना. आमी जिवंत आसा. हेच वर्ते अजाप. आमच्या कुडींत स्वास आसा. हाच्या की वर्ते कितें जाय गे आमकां कुणा कांयच गरज ना. म्हळ्यार त्या रितीन ताणें आमकां जिवंत दवरलां. देखूनच त्या जेजू सांगात आमी रावा जाय. जेजूचेर आमी विश्वास आमी दवरी जाय. आमकां कुणा असर्यांची गरज ना. देखून थंयसर कोरिंथकारांक बरयल्लें पयलें पत्र आवसवर 1 वळ 20 आनी 3 तावन आयकोया. 1 Corinthians chapter 1 verse 23. पूण आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक परगडता. आमी कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक आमी परगड करता. खंयच्याय क्रिस्ताक न्ही. कुर्सायलेल्या क्रिस्ताक आमकां सोडून दिल्ल्या क्रिस्ताक आमी परगड करता. जुदेवांक तो एक अडकल. जुदेवांक तो अडकल म्हळ्यार ताणीच न्ही ताका कुर्सार मारलो देखून तो अडकल. आनी हेर जातींच्यांक तो एक पिशेपण. हेर जातीच्यांक ते एक पिशेपण म्हळ्यार तुमचो देव कुर्सार मेला. तो कितें करूंक शकता. तो सोडोवंक शकता गी न्ही. कुर्सार मेल्लो सोडोवंक शकता गी म्हणून हेर जातीच्यांक ते पिशेपण जावन आसा. म्हळ्यार तांकां कळीत ना. संदेश कितें म्हण कळीत ना. ते कुर्साच्या मरणांत कितें मनशा कुळाक मेळ्ळां लाभलां म्हळ्यार सत तांकां कळीत ना. देखून मुखार तरी पूण देवान आपयलेल्यांक जुदेवांक तशे हेर जातींच्यांक क्रिस्त देवाची सकत आनी देवाची जानवाय. पळया आपयलेल्यांक जुदेव जावं दी ह्या हेर जातीचे जावं दी कोणी तो जावं दी. आपयलेल्यांक विसलेल्यांक तो बाचेवेचो संदेश जावन आसा. बाचेवेची वाट जावन आसा. देखून आमकां देवान आपयलां गी ना. तसो संदेश तसो थाळो आयकोन आमी आयला. ताणें आमकां आपयलां. जावं पुरो थोड्यांक ओड नाडलां. पूण जाल्यार न्ही तेका आपोवणें लाभल्याक करीत कोणेच येवंक जायना. देवाची खुशी ना जाल्यार कोणेच येवंक जायना. कोणेच बसोवंक जायना. कोणेच देवाचे तर आयकोवंक जायना. ते आपयल्या वरवीं मात्र हांगासर आमी येवंक जाता. ताची सुवार्थ आमी आयकोंक जाता. सासणाचें जिवीत आमी जोडूंक जाता. आपयल्यार मात्र ताणें आपयलां. टिकेटीची गरज ना न्ही. जावं बरो बसार येताना टिकेट दी जाय. जावं पुरो थोडे फावटी गाडयेर येता न्ही. जावं पुरो दिवंक आसूंक पुरो. पूण ताका लागीं सरतना गरज ना. कसलेच आमी चार्ज पे करची गरज ना. पयशे दिवची गरज ना. म्हळ्यार त्या रितीन ताणें आपयलां. त्या वर्त्या मोगान ताणें आपयलां. देखून मुखार कित्याक जे कितें देवान पिसाय म्हूण दिसता
ते मनशाचे जन्माये प्रास उत्तम जे कितें देवाची पिसाय म्हूण दिसता ते मनशाच्या जाणवये प्रास उत्तम देखून आज देवाची पिसाय नेंगी मागणे म्हळ्यार थोड्यांक पिसाय एकाले करकर आलेलुया आलेलुया म्हाका पयलें करकर जावन आशिल्लें म्हळ्यार सत कळीत जावच्या पयलें म्हळ्यार हे मायका धरून पुराय बोब मारचें शिकोवन आयकून बारीक खुशी पूण ते बोब मारचें काळकूंचें तें पसंद ना पूण आतां कळीत जालां संदेश ऐका जाय मात्र न्ही भावार्थान स्तुती करी जाय न्ही बोब मारचें देखून असं पळया तो संदेश मात्र देखून मुखार आनी जे कितें देवाची अस्कतकाय म्हूण दिसता ते मनशाच्या बळा प्रास बलिश्ट जे कितें देवाची अस्कत काय म्हण दिसता ते मनशाच्या बळा प्रास बलिश्ट देवाची अस्कत काय देव कित्याक अस्कत काय अस्कत जालो जेजू कित्याक अस्कत जालो म्हळ्यार आमकां बळ दिवचे खातीर आमकां वयर काडचे खातीर देखून पळया देव थोडे फावटी अस्कत म्हण बगता कित्या खातीर म्हळ्यार आमकां वयर काडचे खातीर देखून देवाची अस्कत काय आमकां वयर काडूंक देखून जेजू कुर्सार कित्याक मेलो अस्कत म्हणल्यार बरी नेंगी निर्बळ म्हणल्यार बरी कसलें बळ ना म्हणल्यार बरी ताका सगळें बळ आशिल्लें सर्ग संवसार ताच्या अधीन आसा जाल्यार पळया तो कळतो जालो आमकां वर्ते करचे खातीर आमकां वयर काडचे खातीर ताचो मोग देखूनच तो बळ दिता मुखार भावानो तुमकां देवाचे आपोवणे लाभला खरे तरी तुमची स्थितीगत चिंतन पळया संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मध्ये बुद्धवंत जायते नात संसार लेखता ते प्रमाणे तुमचे मध्ये बुद्धवंत जायते नात नेंगी हांगासर बुद्धवंत कोणी आसात म्हाका सगळें कळीत आसा कोणूच नात बुद्धवंत कोणी नात देखूनच बुद्धवंत या कुळीवंत या जाणटे जायते नात समर्थीवंत आणि कुळीवंती जायते नात समर्थीवंत समर्थी आसा सामसमा बरी नेंगी ताचे एक युट्यूबर आयला म्हळ्यार पिक्चर आयला ताचे बळ तो कशें पुरा हें करता म्हणून निमाणे तो पडलो एका स्त्रिये वरवीं नेंगी सोलवालो तो कितलें बळ आसल्यार उपकारा पडलें ना देखून तसले समर्थीवंत तसले बळवंत आमच्या मध्ये कोणी नात आसल्यार दवरचे ना नेंगी वचून पाकिस्तानाक पुरा लगाड काडूंक आसात म्हळ्यार तितले बळवंत आसा जाल्यार देखून कोणी नात तसले बळवंत कोणी नात मुखार तरी पूण जाणाऱ्यांक लचे घालच्याक संसार पिशे म्हूण लेखता ते देवान विंचून काडले पळया संसार पिशे म्हणून लेखता तसले देवान विंचून काडले पळया कोणाक संसार तिरस्कार करता तसल्यांक देवान विंचून काडले आमी आयकले वडोवलो रक्तासराची स्त्री तिका समाधान जेजून दिलें आनी एकली पातकांत पडलेली स्त्री तिका समाधान जेजून दिलें संसार तांकां तिरस्कार करनासलो संसार तांकां कोणशाक लोटून नासलो संसार तांकां पाटी घालून नासलो पूण जेजून तसल्यांक विंचून काडलें तसल्यांक समाधान दिलें आनी एकली स्त्री आसा राहब म्हणली स्त्री ती पातकी स्त्री पूण पातकी जाल्यार अस्कत जाल्यार सक्रांनी तिरस्कार केल्यार तिका जेजून विंचून काडलें देवान विंचून काडलें कित्या खातीर म्हळ्यार तिचें नांव नेंगी जेजूच्या त्या वंशावळींत सयत आसा मातेवस वांजेल अवस्वर 1 आनी वळू 5 मॅथ्यू चॅप्टर 1 वर्स 5 सलमाव बोआजाचो बापय राहब ताची आवय सलमान बोआजाचो बापय राहब ताची आवय पळया ही राहब म्हणली स्त्री कोण ही भाग्यवंत गी सांत गी न्हय तिच्या विशयांत आमकां वाचूंक मेळटा ती एक व्यभिचारी स्त्री कलवंत राहब म्हणून सांगता तसली स्त्री जाल्यार तेच्या काळजांत एक आशिल्लें म्हळ्यार देवाचो मोग तेच्या काळजांत आशिल्लो देवा विशयांतली एक खरी वळख तिच्या काळजांत आशिल्ली देव बिरांत ती निमाणें वय करता त्या वरवींच तिचें नांव पळया ह्या सोडवणेच्या वाटेर आमकां वाचूंक मेळटा आमी आयकुया ती कितें करता थंयसर 2 जण खोबार काडूंक गेल्ल्या वेळार त्या जेरिको शहरा विशयांत थंयसर तिचें घर वयर आशिल्लें दोंगरार वयर सकयल न्हय आनी थंयसर रावल्यार सगळ्यांनी दिसतालें कोण कितें करतात म्हणून कशें पळया थोडे सेक्युरिटी आसतात न्ही वयर आसतात म्हळ्यार तांकां एक वयर रूम दितात म्हळ्यार सगळ्यांक पळोवंक ह्या बोवारी कितें पुरो जाता कोण कितें करता म्हणून त्याच रितीन
तिचे घर वयर आशिल्लें आनी थंयसर दोग जण खोबार काडूंक वेतात आनी खोबार काडूंक गेल्ल्यांक पळया ती कितें करता स्वागत करता ती मोगान स्वागत करता मात्र न्ही तांकां आसरो दिता म्हळ्यार तिच्या घरांत आसरो दिता ती बेबिचारी जाल्यार तिचें मन पळया तिचे थंय दयाळय आसा आज आमी थोड्यांक पत्की म्हणून चिंतूंक पुरो देखूनच तिका देव पळया विंचून काडटा म्हळ्यार ती त्या दोगांक खोबार काडूंक गेल्ल्या दोगांक तेच्या घरांत आसरो दिता नेंगी आमी थोडे फावटी कोणी आयला जाल्यार नेंगी हो रावल्यार म्हजें समाधान पाड जाता म्हूण चिंता पूण पळया जोशुआ बूक आवस्वर 6 आनी वळ 20 आनी 5 जोशुआ चॅप्टर 6 वर्स 25 वेशी राहाबान जेरिको विशांत कोबार काडून जोशवान धाडल्या गुप्ताचार्यांक लिपोवन दवरले देखून ताणे तिसो तिच्या कुटुंबाचो आनी तिच्या सैर्या दैर्यांचो जीव राखलो पळया तिने कितें केल्लें त्या गुप्ताचार्यांक त्या दोगा जाणांक तिच्या घरांत आसरो दिलो नेंगी आसरो दिल्यार पळया देवाच्या मनशांक ती आसरो दिता ती जावं पुरो पत्की पूण तिचे काळीज पत्की न्हय आज देव पत्क्यांचो मोग करता पत्कां कांटाळटा देव पत्क्यांचो मोग करता ती जावं पुरो पत्की आशिल्ली पूण तिचे काळीज उदार आशिल्लें देखूनच तिने पळया जेजूच्या त्या सोडवणेच्या वाटेर तिचें नांव दाखल जालें हेब्रां बरयल्लें पत्र आवस्वर 11 वळ 30 आनी 1 हिब्रूज चॅप्टर 11 वर्स 31 भावार्थाक लागून कलवंत राहाब हेर जातींच्या लोकांसोवे नाश जावंक ना कित्याक तिने बेदीक इश्टागतीचो स्वागत आनी आसरो दिलो पळया तिने बेदींक म्हळ्यार थंयसर आयिल्ल्या त्या दोगा जाणांक तिच्या घरांत आसरो दिलो ती नाश जावंक ना तिचे कुटुंब नाश जावंक ना देखून तिचे एक काळीज देव पळयता त्या वरवीं देव तिका बचाव करता तिने आसरो दिल्ल्या वरवीं एक तिचे बरें मन दाखयल्ल्या वरवीं तिचे काळीज नितळ आशिल्ल्या वरवीं देव तिका राखता देखूनच हेब्रां बरयल्लें पत्र आवस्वर 13 आनी वळ 2 हिब्रूज चॅप्टर 13 वर्स 2 तुमच्या दाराक बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाकात तुमच्या दारार बडयतल्यांक बिडार दिवंक विसर नाकात कित्याक अशे बिडार दिवन जायत्या जणांनी नेनासता देवदूतांक सत्कार केला नेना आसतना जायत्यांनी देवदूतांक सत्कार केला म्हळ्यार देवदूतांक तांणी आपल्या घरांत घेतला नेंगी देखून घरांत बिडार दिवंक विसर नाकात ह्या भियेनाकात म्हणटा आज पळया नेंगी थोडे जण येतात हांव रावता म्हणून पूण सोरांक न्हय खोट्या मनशांक न्हय या कितेंय करतल्यांक न्हय बगार जेजूक वळखल्यांक या बऱ्या मनशांक मात्र बिडार दिया कोणी येवन रावून कितेंय करूंक पुरो तशें पुरो न्हय देखूनच नेना आसतना म्हळ्यार एक बऱ्या मनान नितळ मनान बिडार दिता आसतना नेना आसतना देवदूतांकच सत्कार जाता देवदूतांकच सन्मान जाता देखून आज पळया नेंगी एकलो भिरांतीन आसा कावजेनेन आसा या पावसाक सगळो भिजला म्हण चिंतया कावल्या बरें जाला म्हण चिंतया ताका तो भितर येवन इल्लोसो आसरो इल्लेशे वस्तूर शेल्कान वच म्हण सांगल्यार जावं पुरो तो देवदूत नेंगी म्हळ्यार ताचे बरी देखूनच तशें आमी हेरांक एक आदार जाताना देवाची कृपा आमकां मेळटा देखूनच देवाचें उतार आमकां सांगता हे संवसारी जाणवे वरवीं जायना बगार देवाची वळख जोडिल्ल्या वरवीं मात्र जाता हाचे वरवीं मात्र साध्य आसा देवाच्या उतरा वरवीं मात्र आमकां कळीत जाता आमी देवाचें मंदीर म्हणून वडोल आमी आयकलां न्ही ताबेरनाकल आतां कितें जावन आसा आमचीच कूड न्हय भायर आशिल्लें एक ताबेरनाकल न्हय बगार आमची कूडूच जावन आसा देवान सदांच वस्ती करचें ताबेरनाकल म्हळ्यार जिवे मंदीर देखूनच ह्या कुडींत आमी देवाक महिमा दिवंक आमी शकता ह्या कुडींत आमी देवाचें आराधन करूंक शकता खंयसर आमी आसल्यार देखूनच आज देवाच्या उतरा वरवीं ताची खरी जाणवाय आमी जोडया
आणि हाचे वरवीं आमच्या जिविता मुखांतर सदांच देवाक महिमा जावन दी. तस्सो जिवंत जेजू आमी समेस्तांचेर भरपूर आशिर्वाद घालून दी. बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे. आमेन.